नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक। आयचो व्हिडिओ एक सिरियस इशू एड्रेस करपा खातीर आसा। तो इशू म्हटल्यार एक 3-4 दीस पयलीं म्हाका तशेंच आमच्या थोड्या भुरग्यांक कॉल येयले आनी भितर आमकां अशें कळ्ळें की लाटंबरसे पंचायत जी आसा बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सीची तेच्या ज्युडिक्शनान एका गोंयकाराचेर कोणी तरी आमच्या एका भुरग्याच्या नांवार कंप्लेंट घातला म्हणून। जेन्ना आमकां ही न्यूज कळ्ळी आमी सरप्रायज जाले की अशें आनी कितें जालें काय म्हणून, कित्याक आमकां हेची कांय नॉलेजूच नासलेली। मागीर जेन्ना आमी आमच्या सोर्सिसा कडल्यान व्हेरीफाय केलें की अशें खरेंच जाला काय ना ते पळोवपाक आमी चॅक जेन्ना केलें तेन्ना आमकां अशें कळ्ळें की एक्चुअली अशी कंप्लेंट थोड्या डिपार्टमेंटांनी बिचोलेन इनवर्ट जाला म्हणून। आमकां जेन्ना ती तेंकाच्या घरार जेन्ना तो एक तेंकां जेन्ना ते एक लेटर काडलें बीडीओंतल्यान, म्हणजे बीडीओ बिचोलीम तेणी जेन्ना लेटर काडलें लाटंबरसे पंचायतीक अशें तेच्या ऑफिसान कंप्लेंट येयला म्हणून आनी ते व्हेरीफाय करची म्हणून तेची कॉपी जेन्ना तेका येयली जेन्ना त्या घर मालकाक तेन्ना ती कॉपी तेणी आमकां सेंड केली आनी आमी ती चॅक केली। पळयताल्या त्या कंप्लेंट कॉपीन जो कंप्लेंट आसलेलो भितर तो आमच्या भुरग्याचें नांव आसलेलें, एड्रेस आसलेलो, जो कॉन्टॅक्ट नंबर आसलेलो तेचो। आमी त्या भुरग्याक इमिजिएटली कॉन्टॅक्ट केलो आनी विचारलें तेका। आमकां अशें कळ्ळें की इवन तेची सिग्नेचर जी मारला ती फेक कोणी मारला आनी तेच्या नांवान ती कंप्लेंट इनवर्ट केला म्हणून। ती कंप्लेंट त्या मनशांनी बीडीओ बिचोलीम, डेप्युटी कलेक्टर बिचोलीम, मामलेदार बिचोलीम आनी टीसीपी बिचोलीम ह्या डिपार्टमेंटांनी इनवर्ट केल्ली आनी तेच्या घरार एक्शन मागलेली। आनी सगळ्याकून शॉकिंग गजाल म्हणजे जी लेटरां जे वेरियस डिपार्टमेंटांनी कोणी घातलेली त्या डिपार्टमेंटांनी जेन्ना हेचेर एक्शन मागली तेची प्रत्येक जे कम्युनिकेशन आसलेले तेची कॉपी जी आसा ती एक कंप्लेंटाच्या एड्रेसार केली, म्हणजे आमच्या भुरग्याच्या नांवार जी कंप्लेंट कोणी घातलेली ते एड्रेसार केली। पूण एकूय लेटर खंयच्या डिपार्टमेंटाचे कसलेच कम्युनिकेशन आमच्या भुरग्याक त्या एड्रेसार पावोंक ना। तर हे कशें कितें जालें ते एक इन्व्हेस्टिगेशनाचो भाग आसा, ती एक विचार करपाचो भाग आसा की एक कंप्लेंट कोण घालता आनी ते डिपार्टमेंट लेटरां काडटा आनी एक कॉपी त्या कंप्लेंटाक करता, पूण कंप्लेंटाच्या एड्रेसार एकूय लेटर पावना हे। सो हे कशें कितें? सो हांव सगळ्याकून पयलीं म्हणजे प्रत्येक गोंयकार जो व्हिडिओ पळयता तांकां सांगपाक सोदता की आमी गेले 8 वर्सां गोंया खातीर गोंयकारां खातीर काम करतात। केन्नाच आमी जावं आमच्या खंयच्याच भुरग्यांनी खंयच्याच गोंयकाराचेर जावं त्याच्या धंद्याचेर जावं घराचेर कसलीच केन्नाच कोणी कंप्लेंट घालूंक ना। आयज खंय ना खंय हे ऑपोजिशन जे आसात तांकां खंय ना खंय एक भंय पडलेलो आसा, तांकां तेंच्या दोळ्या फुड्यान दिसता की तेंचें राजकारण जे आसा तें खंय ना खंय आयज काबार जायत येयल्लें आसा म्हणून, आनी गोंयकार आयज एक जाता आनी खंय ना खंय रेव्होल्युशनरी गोवन्सा कडेन अट्रॅक्ट जाता जावं कनेक्ट जाता म्हणून, आनी हेंच तेंच्यान पळोवपाक जायना म्हणून हे षडयंत्र आसा गोंयकारांच्या मदीं एक फूट घालची, डिवायड करचे आनी एक मिसअंडरस्टँडींग क्रिएट करून एक डावट क्रिएट करचो आनी जेणे करून गोंयकारां मदीं एक झगडी पेटपाक जाय, गांवांतल्या गांवांत झगडी पेटपाक जाय, दोन फ्रेंडांच्या मदीं जावं दोन शेजाऱ्यांच्या मदीं, दोन भावांच्या मदीं झगडी पेटपाचो एक षडयंत्र आसा। आमकां एक्चुअली जेन्ना आमी ती कंप्लेंट पळयली आनी आमी आमच्या सायडीसून जेन्ना अनऑफिशियली व्हेरीफाय केलें तेन्ना आमकां एक्चुअली खंय ना खंय कळ्ळें हे मनीस कोण आसपाक शकता ते। इतकेंच की आमी तेजें नांव घेवपाक शकना त्या मनशांचें, इतकेंच कारणां खातीर की आमचे कडेन सद्या तरी एट प्रेझेंट स्टेज एक कॉन्क्रीट एविडन्स ना त्या मनशांच्या अगेन्स्ट। पूण आमी ऑलरेडी आतां हेचेर आमचे लिगल टिमी वांगडा उलयला आनी आमी बेगिनात पुलीस कंप्लेंटूय हेचेर करतले आनी हेचेर कितें एक्शन आसा ते आमी मागतले। तो सांगपाचो कारण म्हणजे आयज हे राजकारण खंयच्या लेवलार हे खेळटात हे राजकारणी ते हेचे वयल्यान सिद्ध जाता। सगळ्याकून इम्पॉर्टंट म्हणजे हांव ह्या डिपार्टमेंटां कडेन मागता, खंयचे डिपार्टमेंट आसतले मागीर, कित्याक हो फर्स्ट इशू न्हू, हेच्या पयलीं बाकीच्या खुबशा वाठारांनी अशें जाला की आमच्या भुरग्यांच्या नांवान कोणी तरी फेक वचून ते कंप्लेंट घातला आनी गोंयकारांच्या मदीं झगडी लावपाचो ट्राय केला। खांडेपारा असो इशू जाल्लो। सो हांव मागता जेन्ना हे तुमी इनवर्ट घेता खंयचे डिपार्टमेंट आसूं ते, जर तो स्वता मनीस जर थंय ना इनवर्ट करपाक तो कंप्लेनंट, जाल्यार तुमचे ते कर्तव्य जाता, तुमची ड्युटी जाता की जो थर्ड पर्सन येयला त्याच्या कडेन तेची आयडी प्रूफ मागची, जावं त्या मनशान कितें ऑथॉरिटी लेटर ताका दिला काय आपली कंप्लेंट इनवर्ट करपाक हे तुमी व्हेरीफाय करची, तुमची ड्युटी जाता। कित्याक हांगासून सगळे फुडें प्रोसेस स्टार्ट जाता। हे तुमी आयज खंय ना खंय करूंक ना म्हणून आयज ह्या लेवलार पावले। आमकां आयज ह्या प्रत्येक डिपार्टमेंटान वचून आमच्या भुरग्यांक पयर वचून आमच्या बाकीच्या भुरग्यां वांगडा मेळोन प्रत्येक डिपार्टमेंटान एफिडेवीट दिले, आपले लेटर इनवर्ट केले की अशी आपूण खंयच्याच गोंयकाराच्या अगेन्स्ट ही कंप्लेंट आपूण घालूंक ना म्हणून, ही एक फेक कंप्लेंट आसा, आपली सिग्नेचर कोणी तरी फॉर्ज केला म्हणून, ती सिग्नेचर फूल डुप्लिकेट आसा, सिग्नेचर तेची नात ती फेक सिग्नेचर आसा, ते सगळे तेणी एफिडेवीट मारून
काल BDOन सबमीट केले, तशेंच लाटंबरसे पंचायतीन तेजी कॉपी केली, डेप्युटी कलेक्टराक केली, मामलेदाराक केली, TCP बिचोलीम सगळ्यांक तेणी इन्वॉल्व केली. कित्याक गोंयकारांचे मदीं एक असो डावट क्रिएट जावपाक जायना म्हणून. सो परत एकदा हांव गोंयकारा कडेन मागता की तुमी सावध जावपाक जाय असल्या गजाली कडल्यान. तुमकां असो कितें जर डावट आसा जाल्यार तुमी आमकां एनी टायम कॉन्टॅक्ट करपाक शकता. जसो ह्या फावटी तुमी केलो तशें बाकीच्या गोंयकारा कडेन मागता, जितके लोक व्हिडिओ पळयतात सगळ्यां कडेन मागता की अशें कितेंय तुमकां जर डावट आसा जावं कितें तुमकां क्लॅरिफिकेशन जाय जाल्यार आमची वेबसायट आसतली, आमची फेसबूक पेज आसतली, आमकां तुमी कॉन्टॅक्ट करपाक शकता. आमी WhatsAppar मेसेज करपाक शकता, फेसबुकार मेसेज करपाक शकता आमकां तुमी. आनी जावं आमच्या प्रत्येक वाठारांत आमचे खंय ना खंय भुरगे आसात तांकां तुमी कॉन्टॅक्ट करपाक शकता आनी हेचें क्लॅरिफिकेशन घेवपाक शकता. आमकां केन्नाच नाका की गोंयकार डिवायड जाल्लो. आमचो सदांच प्रयत्न हेच्या पयलीं आसलो आनी आतांय आसा की गोंयकाराक खंय ना खंय एकत्र करचो. पूण हेच खंय ना खंय ह्या राजकारण्यांक थोडे जे आसात आनी तेंचे चमचे जे आसात तांकां पळोवपाक जायना. हांव हें सांगपाक सोदतां, ज्या दिसा आमच्या कडेन तो प्रूफ येतलो तेन्ना आमी नांव घेवन त्या मनशाक एक्सपोज करतले. अशें समजू नाका की आमी ओगी रावतले म्हणून. आमी जे लिगल एक्शन घेवपाक जाय, लिगल कारवाई करपाक जाय ते आमचे सगळे चालू आसा बॅक एंडान आनी ते आमी डेफिनेटली करतले. सो परत एकदा प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता की असल्या गजाली कडल्यान सावध रावात, डिवायड जावं नाकात. कितें आसा मनान, कितें डावट आसा, कितें तुमकां जर कितें प्रश्न आसा डायरेक्ट विचारात, जसो ह्या मनशान विचारलो तसो. आनी डिवायड जावं नाकात, एकत्र रावात. अशे प्रयत्न हेच्या पयलीं जाला, आतांय जातले, हेच्या फुडेंय जातले. कित्याक हेंचें राजकारणूच हेचेर चलता. असल्या राजकारणाचेरूच असले फटिंगपणां, असले थर्ड क्लासपणां, असली चीप पॉलिटिक्स करूच हेंचें राजकारण चलता. आनी तेका लागून हें राजकारण आजून खंय ना खंय हें उरलां. पूण हेंच राजकारण आनी होच गोंयकाराक न्याय दिवपा खातीरूच रेव्होल्युशनरी गोवन जल्माक येयल्ली आसा. सो एकत्र रावया, एक रावया, असल्या गजाली कडल्यान पयस रावया. देव बरें करूं.